गोंय मुक्त जाल्यार 62 वर्सां काबार जाली. आयज 63 वो मुक्ती दीन आमी मनयतात. आयज आमी सोपूत घेवया हें गोंय सांबाळपाक आमी वावुरतले. गोंय आमकां जर व्हडलें दिसता आमचे इतल्याशा लोकां कडेन जायना जाल्यार आमी आमचो गांव तरी सांबाळुया. गार्बेज हाजे कडसून आमी मुक्ती मेळोवया, प्लास्टिका कडल्यान मुक्ती मेळोवया. जे आक्रमण जमनीचेर जाता ताजे कडल्यान आमी मुक्ती मेळोवया. इतलें जर आमी एकठांय काम करीत जाल्यार आमी आमचें हें साळगांव, भांगराळें साळगांव वाटोवपाक यशस्वी थरतले. आयज हांगा चडशे पंचायत मेंबरूय आसा, तांचे सरपंचूय आसा. तांचे सहकार्यान हो गांव फुडें व्हरपाक आमी वावरुया. चोगम रोडाक आनी मागच्या वेळेर त्याय रोडाक आतां पयलें धुवपाक सुरू केला. धुवन पेंट मारता सारकें बरें काम करता. आनी फाटल्या दिसांनी झाडां बिडां मारून सगळें नितोव केला. तिपरीचे वाटेन रोड आसा त्याय रोडाची झाडां मारल्यान तेंय सगळें नितोव केला. आनी आतां चकचकीत केला आनी बरो वावुरता. आनी ताची टिमूय सगळी बरी वावुरता. वॉर्ड मेंबर बी ते हे वाड्याचो कोण तो रामदास कोणतकार आनी प्रदीप सावंत हे दोगूय जाण युनिटी काम बरें करतात. आनी असलें काम केन्नाच कोणें करूंक नासलें. गेल्या वर्सा ताणें इश्तारां लायिल्लीं. हे कडेन ताणें आकाश दिवे लायले दिवाडेक. आनी आतां ताणें इश्तारां लायतलो 2 दिसांनी क्रिसमसाक. आनी तियात्र हाडटलो 30 तारखेर सारीगांव पंचायती लागीं. हे पंच मेळून गांवकार मेळून आमी हो गांव कितें तरी डॅवलप आसा तसो बरो दवरप हे आमचे यत्न आसा, आमचे प्रयत्न आसा. आतां कशें आसा तुमी चिंतले की आमी हें काम कित्याक घेतलें. आतां क्रिसमस येता. क्रिसमस आयल्ल्या कारण ट्युरिस्ट येता, तशेंच गांवचे लोक. तांकां कितें तरी स्वच्छ नितळ अशें दिवचें क्रिसमसच्या निमतान. हें आमचें एकमेव असो हें आसा की आमी हें साफ दवरचें, क्लीन दवरचें अशें आमकां दिसता.